सेंट लॉरेन्स पंचायत जी आसा सांतांद्रे मतदारसंघांची आसा ताचेर आमी एक गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनान डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन घातलेलें अंडर सेक्शन 10F ऑफ द गोवा पंचायत राज एक्ट. ग्राउंड्स जे 10F येता की पिक्युनरी तेंचे बेनिफिट्स आशिल्ले ते पंचायती कडल्यान ते एंटायर पंचायत मेंबर जे आसा तेंच्यांनी घेतलेले, इन्क्लुडींग सरपंच, डेप्युटी सरपंच, एवरीबडी. आनी वी हॅड फायल्ड अ पिटिशन अगेन्स्ट एंटायर पंचायत मेंबर. गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनान डिसिजन अशें घेतलें की आपल्या कडेन ज्युरिस्डिक्शन ना, ते ज्युरिस्डिक्शन डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन वचूंक जाय आनी ही हॅज टू डिसायड, डायरेक्टर ऑफ पंचायत हॅज टू डिसायड. गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन कॅनॉट डिसायड सच मॅटर्स. आमचें आर्ग्युमेंट आशिल्लें की सिन्स इट इज पिक्युनरी बेनिफिट्स आसा थंय, इट इज ओन्ली गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन हू हॅज टू डिसायड द मॅटर आनी डिस्क्वॉलिफिकेशन इज शुअर. इलेक्शन कमिशनान अशें म्हटलां की देर आर डिस्क्रिपन्सीज, देर इज अ केस इन द मॅटर, बट आपल्या कडेन ते ज्युरिस्डिक्शन ना, ताका लागून ते मॅटर जे आसा पळय डिसमीस केल्ले ऑन द पॉयंट ऑफ ज्युरिस्डिक्शन. वी हॅड अपील्ड बिफोर द हायकोर्ट, म्हणजे आमी पिटिशन घातलेलें ऑनरेबल हायकोर्टा कडेन. आज फाटीं तेजे आर्ग्युमेंट जाले आनी आज ऑर्डर पास करतना हायकोर्टान स्पेसिफीक म्हटलां की अंडर सेक्शन 10F एंड अंडर सेक्शन 11 ऑफ गोवा पंचायत राज एक्ट जो आसा तेज्या हेज्या प्रमाणे गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन हॅज टू डिसायड दीस मॅटर. The matter has been remanded back to Goa State Election Commission. He has to decide the matter expeditiously as possible. So आमी ऑर्डर जेन्ना घेवन वतले तेन्ना वील टेक द डेट आनी फुडली कारवाय जी आसा ती गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनान करपाची आसा. कितें बेनिफिट्स तेंच्यांनी घेतले पंचायत मंडळाच्या सदस्यांनी? तांचे जो रिकॉर्ड आमचे कडेन आसा त्या रिकॉर्डा प्रमाणे सादे बुश कटिंगाचे टेंडर्स आसतले ते पंचायत मेंबरूच घेताले, क्लिनिंगाचे आशिल्ले ते पंचायत मेंबर घेताले आनी पंचायत मेंबर स्वता कॅश जे आसा किंवा एनकॅश करप, चॅकान आसत वा कॅशान आसत, ते पंचायती कडल्यान बेनिफिट्स घेताले, वीच इज नॉट अलाउड एज पर द लॉ. सो हे जे डिस्क्रिपन्सीज आशिल्ले, हे जे इलिगलिटीज जे पंचायत मेंबरांनी केल्ले तेच्या अगेन्स्ट जे आसा ते हिलरीन पिटिशन घातलेले. ही इज द पिटिशनर, हिलरियो इज द पिटिशनर इन दिस. What was the prayer in the petition? The prayer in the petition was that the election commission, Goa State Election Commission has jurisdiction. He has illegally dismissed the matter on the point of jurisdiction, which has been upheld. Our contention has been upheld by the Honorable High Court in the revision bench, and now the matter is remanded back to Goa State Election Commission. नमस्कार येवकार, हांव श्याम सूर्या नायक. आमी आसा विलेज पंचायत ऑफ आगासाईम, सेंट लॉरेन्स पंचायत आक्षी हांगा. आमचे बरोबर आसा हिलारियो पेरेरा हो हांगसरलो स्थानीक जो पेटिशनर जावन आसा. आज येवपाचें कारण म्हणल्यार तशेंच जावन आसा, जे करप्शन गोंयभर प्रत्येक खात्यांनी करप्शन चल्लेलें आसा आनीक हेच भशेन हे करप्शन आज हांगसर सेंट लॉरेन्स पंचायत आगासाईम हांगा जाल्लें आसा अशें ह्या हिलारियोचे म्हणणें आसा. ह्या पंचायतीच्या 11 वांगडी जे इलेक्टेड पंच मेंबर आसा तेणी आपले स्वताचे बेनिफीट घेतलेले आसा. हे अशें म्हणून हांगसरलो पंचायतीचो फंड मिसयूज केल्लो आसा, जे कॅश प्रमाणे किंवा चॅक प्रमाणे ह्या पंचायतीच्या फंडांचो मिसयूज केल्लो आसा. 11 पंचायतीच्या जे इलेक्टेड मेंबर आसा ते अशें हिलारियोचें म्हणणें आसा. ह्या खातीर तेणें गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन हांगसर पणजे हांगा तेणें एक पेटिशन फायल केल्लें, केस घातलेली. ह्या 11 वांगडी आसा तेंचेर केस घातलेली. तेणी हांगसर ह्या जे इलेक्टेड मेंबर आसा तेणी प्रत्येकान ज्या पंचायतीचो फंड मिसयूज केला म्हणून त्या जे इलेक्शन कमिशन आसा पळय थंय हियरींग जालें आनीक ऑर्डरय जाली. ऑर्डर जाली कितें आपणाक जे ह्या केसीक केस आसा, बेज आसा, पूण आपणाक हांगसर ह्या केसीक डिसायड करपाक आपणाक अधिकार ना अशें म्हणून जे गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनर हाणें केस डिसमीस केली आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत एका डायरेक्शन दिलें तिजे कडेन वचाक म्हणून. पूण ह्या हिलारियो पेरेरा आसा तेणें डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक वचनासतना गोवा जे गोंयचे हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा थंय तेणें अपील केली आनी थंय केस फायल केली. आज ज्या तेणें जी केस फायल केल्ली त्या केसीचेर आज निवाडो जालो. हायकोर्टान डिसिजन दिलें की आज ऑर्डर जाली आनी ऑर्डरींग म्हणलें जी केस आसा, जी केसीक बेज आसा आनी जी केस आसा ती इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा तेका रिकमेंड केल्ली आसा, तेकाच अधिकार आसा ह्या केसीचेर डिसायड करपाक म्हणून ती केस तेका डायरेक्ट केल्ली आसा. आमी जाणून घेवया एक्झॅक्ट ह्या हिलारियो कडेन
कितें हो मॅटर आसा तो तुवें जे केस घातलेली 11 पंच मेंबराची एक्झॅक्ट कितें म्हणून हें प्रकरण तेणी आमच्या पंचायतीन खूब करप्शन केलें आनी जेन्ना एक पयलीं स्टार्टींग आसा तेणी लायट हाडल्यो स्ट्रीट लायट्यो ओके ते स्ट्रीट लायटी आमचे इकडे पंच आहले आनी तेणी 15 लायट हाडल्यो आनी ती हेजी लायटीक कॉस्ट 950 रुपीज ओके एक लायटीचो हां तेणी हाडटाना इकडे पंचांक 165 लायट जाता सगळ्यांक हां तेणी बील हाडटाना 500 लायटीनी बील हाडली हां आनी पण हाडल्या लायटी 165 आनी बील हाडटाना कशें हाडलें 2350 रुपीज करून लायट हाडली एक ओके 10 लाख थिंगाच जाले तेणी आनी हांवें हाटेचे सगळे घेतलेले हांगा ओके मागीर तेणी बुश कटींग आनी कितें कितें करून सगळें आनी कितें करून कितल्यो सगळे आनी चॅकान पेमेंट काडला म्हाका ती हांवें हाटे जेन्ना पळय घेतली तेन्ना म्हाका कळवलें मागीर तेंच्यानी हांवें कंप्लेन केली आनी ताका केस फायल करता तुमगे आनी मागीर हांव इलेक्शन कमिशनरान गेलो केस फायल करपाक जेन्ना इलेक्शन कमिशनरान गेलो हॉल गेले केस डिसायड केले हें केलें तेणें लास्ट वर्डीक कितें दिलें तेणें आय डोंट हॅव ज्युडिडिक्शन म्हणलो मागीर आमी सांगलें आय डोंट ज्युडिडिक्शन म्हणल्यार म्हाका तो म्हणलो तूं हिंदून वच डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन वच हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन वचून हांवें म्हणलें यू हॅव ज्युडिडिक्शन आनी हांवें मागीर ताका अधोगत काडलो हायकोर्टान गेलो हांवें म्हाजे आमच्या लॉयरांक काडलें आनी तांकां सांगलें कितें तुका फर्स्ट ज्युडिडिक्शन तेणें दाखयलें आनी तेणें आयज हायकोर्टान निकाल दिलो आमकां ओन्ली इलेक्शन कमिशनर हॅव द ज्युडिडिक्शन म्हणून सांगलें आनी केस ताका पत्ती बद्दल तूं डिसायड करूं सांगलें ताका आतां आनी जाता तितलें वेग करूं सांगलात आतां हांव फाल्यां ऑर्डर तर जाली आमची पळय हेजेर येतली तर 2 दिसांनी मागीर ताका डेट घेतली आनी केन्ना डिसायड करता मागीर पळोवतलें तुमकां तर हे आशिल्ले हिलारियो पेरेरो हांगसरले स्थानीक तेणें आपले सविस्तर म्हायती दिल्ली आसा ह्या पंचायतीचे 11 वांगडी जे इलेक्टेड पंच मेंबर आसा ते कशे भशेन करप्शन केल्लें आसा आनी कसो भशेन पंचायतीचो फंड मिसयूज केल्लो आसा आपल्या स्वताचे बेनिफीट घेतलेले आसा हे विथ प्रूफ तेणें कोर्टाक दाखोवन दिल्लें आसा आनी आज गोंयच्या हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा ब्रांच हांगा तेणें सांगलेलें आसा हे स्टेट इलेक्शन कमिशनर एका डायरेक्ट केल्ले रिकमेंड केल्ले आसा एक्सपर्टायट प्रमाणे तुवें ती हियरींग घेवचें आनी एक केस निकालार लावची अशें जर ज्यो ग्राम संस्था आसा ज्यो पंचायती करप्शन करपाक लागले जे इलेक्शन जे इलेक्टेड पंच मेंबर आसात ते जर हांगसर करप्शन केलें जाल्यार आमचें गोंय चलतलें कशें मूळ पंचायतीक जे ग्राम संस्था आसा जे हांगसरल्यानच करप्शन जाता गोंयभर अशेंच चल्लां आनी हें कित्याक जाता जो बापूय जो हेड आसा जो पंचायतीचो मिनिस्टर आसा माविन गुदिनो हो ह्या प्रकरणाचेर ताका खबर आसल्यार सुद्दां ताजेर कांयच एक्शन घेना अशें कितलेक पंचायती उदाहरणांत सांकवाळे पंचायत आसा सांकवाळे पंचायतीचे हायट ऑफ पंचायत रॅम्पट करप्शन जाल्लें आसा जे सांकवाळे पंचायत वीथ RTI जो नारायण नायक हेणें वीथ प्रूफ सगळ्याक फॉवर्ड केल्लें आसा जी कंप्लेन जेजेर तो इलेक्शन हो आमचो पंचायत मंत्री आसा तो कांयच एक्शन घेना डायरेक्टर ऑफ पंचायत जी सिद्धी हळदणकर आसा तिवूय कांयच एक्शन घेना ती एक बरें काम करता फक्त आसपाचें काम करता कोणूय गेल्या म्हणटकीर आपूण पळयता म्हणटा पूण जे करप्शन चालू आसा ती कंप्लेंट सुद्दां फायल केल्या ती कांयच एक्शन घेना आज जो हो निर्णय जाल्लो आसा हायकोर्टान हेका डायरेक्ट केल्ले आसा स्टेट इलेक्शन कमिशनर हेका जर तर हो निवाडो जाय जाल्यार गोंयाक एक इतिहास जातलो हिस्ट्री जातली 11 मेंबर जे आसा डिस्क्वॉलिफाय जाल्यार जो गोंयाक इतिहास जातलो गोंयाक हिस्ट्री जातली आनी हेजे फुडें जे पंचायती आसा त्यो करप्शन करपाक जे पंचायतींचे मेंबर इलेक्शन जे दचकतले असो जर निवाडो जायत जाल्यार जे गोंयाक सुशासन आसा अशें म्हणून समजोवपाक शकता गांवकारी खातीर श्याम सुर्या नायक अक्षिचान